सगळ्यांक तुमकां गुड मॉर्निंग। आणि आयज 23वा दीस ह्या हंगर स्ट्रायकाचो आणि जे सीएमान आमकां एश्युरन्स दिला तेजे नंतरचो हो चवथो दीस। म्हणल्यार बेरेस्तारा आमकां सीएमान सगळे एश्युरन्स दिल्ले, त्या नंतर शुक्रार, शेनवार, आयतार आनी आयज सोमार आमी हे हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू केला। आता एश्युरन्स दिवन सुद्दां थोड्यांक दिसतलें आमी बेश्टे बसला, आमी बेश्टे बसोंक ना। हे आता चवथो दीस आमची स्पेशली बायलां आहा ती आमची यूथ आहा ते हंगर स्ट्रायक हे फुडें व्हरता आनी सकाळीचे 10 ते सांजचे 6 पर्यंत फक्त उदकाचेर रावन आपले ह्या युनिटी मॉल नाका म्हणून तो एक तेंच्यांनी स्ट्रायक करता आनी विरोध करता। सो आमी रावला गोंयच्या सीएमाक आयज तेच्यांनी प्ले कार्ड्सूय केल्ले आहा की ते सीएमाक रावला, सीएम वी आर वेटिंग म्हणून, जे तुवें सांगलेलें की सोमार ना मंगळार आमकां सांगता म्हणून। आनी डिस्कशन युनिटी मॉल चिमलाच्यान नाका तो कसो भायर व्हरप, सेंटराक कितें करप, बरोवप, लेटरां बरोवप, कम्युनिकेशन करप, ते प्रोसेस चालू करप। आमी आयज रावला, तेजें सांगला आमकां आपयता, आमी रावता, तूं फकाणां, आमी एक फकाणां करनाका आमचे कडेन, कित्याक सांग आमी बेश्टी बसोंक ना, आमी टायम पास करिना हांगसर बसत। 4 दीस जाता, चवथो दीस हो आतां तुजो आश्वासन चवथो दीस जातलो, खूब त्रास जाता जिवाक, खुबशीं बायलां बरी ना, थंडी आहा तिका, तरी पूण ती रावता आपल्या गांवा खातीर, हे खातीर। तूं मातशें समजून घे आनी तुजें नांव तूं पिड्ड्यार करनाका। बेगीच्या बेगीन तूं आमकां आपय आनी हे स्क्रॅप करपाचो प्रोसेस स्टार्ट कर। आनी दुसरें म्हटल्यार तुवें सांगलेलें की काम तरी बंद आहा, मात बाकीचे जे आमकां नोटिफाय करून दिता सांगलेले जागा तुवें, जे आमचे झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ते तुवें 2-3 दिसां भितर करता सांगलेलें, तेजेरूय अजून आमकां कांय मेळोंक ना। सो कितें आहा तुज्या मनान तें सांग आमकां, तूं करपाचो आहा काय करना, करूंक सोदना तें सांग। कित्याक सांग, कालच्यान इतले लोक येयले, काल इतले लोक आयतार जावन सगळे घातकुळीचे सगळे येयले, बद्रीसाचे हॉटशेल, तालिगांव, तिसवाडीचे लोक येयले, पयर परवरीचे लोक येयले, सगळे वाठारांचे पिवळ कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक, सगळे वाठारांचे लोक येता आनी आमकां सपोर्ट, मेलावणीचे लोक येयले, सगळे वाठारांचे लोक येता आनी आमकां सपोर्ट दिता। सो हितून एकूच सिद्ध जाता की गोंयचो सपोर्ट आसा। आनी ते दीस ब्रेस्तारा तुमी पळयले कशे आख्खे गांवचो लोक भायर सरलो आनी सीएमाक थंयसर येवचो पडलो आनी आमकां आश्वासन दिवचें पडलें। सो तें आश्वासन पूर्ण करपाक जाय सीएमान, आयज नाल्यार फाल्यां आमकां आपोवपाक जाय तशें की तेणी सांगलेलें। सो आमी तेका रावला। सो इतली तरी आमची, आनीक तुवें फकाणां करप न्हू। 23 दीस हंगर स्ट्रायक रावप म्हणल्यार हें एक सादी गजाल न्हू। आनी तुमचे सगळे रिप्रेझेंटेटिव्स येता वयता, आमकां कोण पयलीं अजून जशी स्थिती 18 दीस पयलीं आहली तशी सेम स्थिती आतां फाटल्या 4 दिसांनी जाल्ला। आमकां सोडून दिला कशें, कोण पळोवपाक येना कितें जाल्लें आसा, ना DTTC येना, ना पंचायत येना, ना MLA ना, कोणूच येना। म्हणून फक्त ते दीस आमी हायवे रोड आडयला म्हणून तुमी येयला आनी आमकां आश्वासन दिलां, तशें जावपाक नाका। सो हे फायनल तुमकां अपील करता ह्या माध्यमांतसून की जेणे उत्तर दिलां तें पाळपाक जाय आनी आमचे वाटेन रावपाक जाय आनी हो युनिटी मॉल आमच्या चिमला गांवांतून स्क्रॅप करपाक जाय अशी आमची मागणी आसा। ना जाल्यार आमी तशें सांगलात की करना जाल्यार हें आंदोलन खूब एग्रेसीव जातलें, खूब उग्र जातलें आनी तेजो मागीर जे तुवें चिंतूंक ना ते जातलें अशें आमी तुका सांगून एक वॉर्निंगूय दिता। आनी हेज्याय पयलीं तुका सांगलेलें आसा। सो मातशें तुजें काम आसा तें बेगीन कर आनी आमकां ही चळवळ जी आमी स्टार्ट केला तितून आमकां विजय हो निश्चित मेळटलो। 23 दीस जाले, 18 दीस मोर्चा व्हेलो, ते दीस रातचे 12 येवन आमकां तो एक आमचो गोंयचो CM आश्वासन दिवन गेल्लो की आपूण सोमार मंगळार इतले दीस आमी आतां हांगा हंगार उपाशी बसले कडेन आसा, आमकां प्रेशर जाल्लें
दोतोर येना जावं गव्हर्मेंट कोणच एक येवन आमची कांयच चौकशी करना. आमच्या आरोग्याच्या बाबतीत तुमकां पडलें ना हें आमी जाणा आनी आमकांय तुमचे कडल्यान अपेक्षा ना, कारण आमची वखदां आमी बरोबर घेवन बसतली कडेन. तुमी आतां म्हणटा न्ही राम राज्य हे ते जाल्यार आयकात म्हणजे ज्या रामाचो भाव लक्ष्मणान जेन्ना युद्ध करपाक गेल्ले आसतना बाण लागल्लो आनी ताजो जीव वाचोवपा लागून हनुमंतान वचून तो कोणचो द्रोणागिरी पर्वत काय कितें संजीवनी जाय म्हणून घेवन आयली पळय तशी संजीवनी ह्या आमच्या दोंगरार आसा. ती तुमी पाड घालनाकात, नाजाल्यार परत तुमच्या रामाच्या भावाक लक्ष्मणाक कितें जाय हीच संजीवनी जाय पडटली. आनी हांव तुमकां कांय सांगना, जाता तितले बेगीन आमच्या गांवांत जे पळय तुमी प्रोजेक्ट हो हाडला तो स्क्रॅप करचो आनी हाज्या फुडें बी आमकां कसलोच प्रोजेक्ट नाका, कसलोच नाका आमकां. आमचो गांव सांबाळपाक आमी आमचो लोक समर्थ आसा. देव कुंकळकर आयज 23 दीस जाले आमी हंगर स्ट्रायकाक बसला. कित्याक हांगा जे युनिटी मॉल येता पळय न्हू आमच्या गांवच्या लोकांक सगळ्यांचो उपोज आसा. तुमी जाणा हो दोंगर थंय बायोडायवर्सिटी तशें तळें आहा तेजें उदीक आदी पणजेक नको तिसवाडीक सगळें सप्लाय जाताली आनी आमचे जाणटे लोक तेजेर त्याच उदकाचेर भाजी पिकून काडटा हांगाच. पूण आमकां सगळ्या लोकांचो हें आसा कित्याक आमो दोंगर हो एकूच उरला आमचो, तो आमी वाचोवंक पळयता. तुमी जाणा आसतले सकयल शेतां आमची आसली सगळीं ती पाड जाली कित्याक हे इंदिरा नगराक लागून आमकां आनी कांय उरलेलें ना. तो म्हणटा की तळें वाचयतलो कांय तुमचें हें जावचें ना. तसोच इंदिरा नगर हो 1.5 किलोमिटराक वयर आसा, ते सगळें सकयल उदक वचून सगळीं शेतां पाड जालीं. म्हण आमचो आतां आमकां सीएमान दिला मंगळा पर्यंत कितें आहा तें आमकां सांगतलें. पूण आमचो हंगर स्ट्रायक हो चालूच आसतलो जो पर्यंत आमी हांगा हो युनिटी मॉल भायर मारिना. तुमी व्हरा खंय पूण ह्या हेजेर नाका, ह्या पठाराचेर. तुमी पळयलां आसतलें पळय वखदां आमच्या आनी काल शिरोडकर जो आमचो गांवठी दोतोर म्हणटा तेणें हेजेर खूब म्हायती दिला. सगळे तरेची वखदां आसा. तशेंच आमच्या ह्या सरपंचाकूय हांव सांगूंक पळयता, तुजीय फॅमिली ह्या दोंगरार येता वयताली आनी सगळीं वखदाचीं झाडां कितें आहा ती पळयलां आसतलें. हय, आमकां युनिटी मॉल नाका. तूं आमच्या वांगडा म्हणटा रावतलो पूण फक्त तूं तोंडान उरलो. ग्रावंड लेवलार आमच्या वांगडा केन्नाच येवंक ना. तुका बरो म्हणून निवडून हाडलेलो पळय न्हू, तूं ह्या 2 वर्सान आपली कात दाखयली. म्हण आमी तुका दुसरे फावट तूं दारांत तुका कितें आहा तें आमी दाखयतलें, कळ्ळें न्हू. आमच्या वांगडा राव, तुका आजून टायम आहा. तूं आजून पळय असो लिपोवन भोंवता आमच्या वांगडा यो, गांवकाऱ्या वांगडा राव आनी हो आमकां सपोर्ट कर हो भायर मारपाक.